देव बरो दीस दिवन आमकां सोमेस्तांक एक आस्त बदीक एक बळवंत मनीस राखीत जाल्यार खंडीत जावन ते कोणायकी लुटूंक जायना. जर तर ताच्या बळवंत व्यक्ती कोणी म्हण येवन ताचे पयले हातेरावण करता आनी थंयसर राजवटकी चलोवन सगळें विळबाड करता, नास करता. वय मोन्या देमसाराक धांवडायल्या उपरांत जेजू क्रिस्ताक थंयसर सकडायन म्हळें तूं देमसाराच्या पदवेन बेलजुबेच्या पदवेन देमसार धांवडायताय म्हणून आनी जेजू क्रिस्त ही उतरां सांगता. एक फावटी एक देमसार एका मनशा तावन दावात जाल्यार खंडीत तें घर नितळ दवरलें पळोवन जर तर ताका राखवाली ना जाल्यार पयलो गेल्लो देमसार फाटी येता आनी जाण नितळ दवरलें पळोवन वचून 7 देमसारांक हाडन थंयसर त्या मनशाची गत पयलेच्या प्रास पास्ट जाता. आज आमची कुडी देवाचें मंदीर जावन आसा. जेजूचो आत्मो आमचे भितर जियेता. कसो जेजू क्रिस्ता थंय दवरल्या वाडटा वरवीं आमी सैतानाच्या अधीन आसल्यांक पूण जेजू क्रिस्ताच्या मरणाच्या पुनर्जीवनपणा थंय भावार्थ दवरले वरवीं ताच्या रक्तान आमकां धुवन नितळ केल्ले वरवीं ताच्या बळवंत आत्म्याक आमकां देवान फावो केलां. हर एका मनशाक तें फावो केलां पूण हांवें जर तर तें जोडूं ना जाल्यार खंडीत तो पवित्र आत्मो हांवें घेवंक ना. जर तर हो बळादीक आत्मो आमचे भितर ना जाल्यार खंडीत जावन ह्या संवसाराच्या त्या खोट्या आत्म्याक आमी बली जाता. बय देवाचें उतार आसा ह्या संवसाराच्या आत्म्याच्या की आमच्या भितर आसचो देवाचो आत्मो बळादीक जावन आसा. कोण देवाची भुरगीं जावन आसात तांच्या भितर देवाचो आत्मो निवास करता. आमची कूड ताचें मंदीर जावन आसा. जर तर हो राखवाली आमच्या भितर आसा जाल्यार खंडीत जावन आमी खंयच्याय सैतानाच्या कुतंत्राक वळख जायना. पूण आज जर तर आमी क्रिस्तांव म्हणून नांव घेवन सैतानाच्या कुतंत्राक वळख जाल्या जाल्यार खंडीत देवाचो आत्मो आमच्या भितर ना म्हणून जालें. खंडीत देवाचें उतार आमच्या भितर ना म्हणून जालें. केवल संवसाराच्या रितीन आमी मागता जाल्यार खंडीत देवाचो आत्मो आमच्या भितर ना म्हणून जालें. देखून जेजू म्हणटा कोण जर तर म्हजे पक्षीचो आसा तो मात्र म्हाका मानता जाल्यार खंडीत जावन तो म्हज्या पक्षीचो जावन आसा. आज आमी कोणाच्या पक्षीचे जावन आसा पळय ह्या भाव भयणीनो. ह्या जर तर संवसाराचो अधिपती जावन आसा सैतानाच्या अधीन हे सगळो संवसार आसा. जर तर हो सगळो संवसार आमी जोडूंक प्रयत्न करता जाल्यार तो सोदता जाल्यार खंडीत आमी सैतानाच्या पक्षीचे जाल्या. जर तर सर्गींचे राज आनी ताची खुशी आमी सोदता जाल्यार खंडीत आमी देवाच्या पक्षीचे जाल्या. आज आमी चिंतून पळोवया आमी कोणाच्या पक्षीचे. आमेन.